तू मानता तो शेंस लोए 20 दिसंबर 2021 बाबा टची पोरगोटनी हाँ पोरगोट करता की हाँ थोंड आनी शांती नासा हाँ मनशाक वो परिस्थितीक माका उचांबोल करूंक दिना हाँ सोगल्या कोष्टातलो भायर सरता जाणा जावन की देवान माका शांत रावूंक सोगले शक्तेन बोल्ला हाँ मोजे जिवीत खुशालकायेन जियोपाक सोदता माका रोयता थूंय हाँ फुलता आनी देवदूत फौजांचो देव म्हज्यो झोगड्यो झुजता ही म्हजी परगोटणी देवीक भलायकेची उचारणी हांव सोर्गा राज्यान जियेता त्या खातीर दुयेंस म्हजे कोडच्यान पयस आसा म्हजी कूड नितीवोनपणाच्या हातयाराच्या रुपान देवाक दिल्ले आसा पातकाक आनी पिडेक म्हजेर कसलोच अधिकार ना म्हजे जिवीत पवित आत्म्याचे स्पश्ट रूप आसा हांव सदांच बरे भलायकेन जियेता आमेन हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरला हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कडेन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजे काळीज बरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन श्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिसती पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडींत बरे तरेन धांवता रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ
बोरे भाशेन मोजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगें जल्माक हाडपाचो कुसवो बोरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक मोजे कुडीचो सांदो बोरे तोरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे महिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।